करता कितली वर्सां जाली हें व्रत करता? 7 वर्सां जालीं. 7 वर्सां जाली. हे इंटेन्शन कितें म्हळ्यार हे व्रता फाटल्यान तुजी अपेक्षा कितें आसा, कितें भावना कितें आसा? की असोच घोव म्हाज्या बरोबर रावचो आनी असोच म्हाका 7थो जल्म मेळचो. आनी हें दर वर्सा करता तूं. आतां ते कामाक वता तूं? हय. खंय वता कामाक? शिकयता. शिकयता टीचर. आज लीव घेतल्या. हय. ओके. म्हणजे हें काम करूनय हें व्रत जें आसा तें तुमी सातत्यान करीत आसा. हय. 14 नंतर. हय. तूं केन्नाच्यान हें करता व्रत? आतां 3 वर्सां जालीं आमी घर बांदलेलें. घर बांदिल्ल्याक हांगा ताज्या पयलीं हें करता तूं सगळें? तेजे पयलीं आमी घरा करतालीं. म्हणजे लग्न जाल्ल्याक हें तुजें व्रत चालू आसा. म्हणजे ह्या फाटलें इंटेन्शन कितें, म्हणजे कित्याक लागून हें व्रत करता? भावना कितें तुमची? आमचे जन्मोजन्मी म्हाजो सासरो अशें आनी घोवाक दुर्गा घोवाक आयुश्य बरें. कितल्या वर्सांनी हें करता तूं व्रत? हे 8वें वर्स. 8वें वर्स म्हणजे लग्न जाल्ल्याक कंटिन्युअस करता. सर्विसूय करता तूं. सर्वीस करूनय हें करता. आतां वचोंक जाय. म्हणजे हे कामाचो व्याप आसतना सुद्दां हें व्रत जें आसा तें चालू आसा तुमचें. सो आतां कितें इंटेन्शन कितें, म्हणजे ताज्या फाटली भावना कितें तुमचें हें व्रत करपा फाटल्यान? ती वट सावित्री पुजा म्हणटात ती. सो अशें आमकां सांगलेलें आसा की तुमी पुजा करप आनी जन्मोजन्मी होच नवरो मेळटलो आनी ताका दुर्गा आयुश्य मेळटलें. सो घरांत आनी कोण माय बी तशी करता काय तूं एकटीच करता? ना हांव आनी म्हाजी जाव. दोगांय तुमी करता. सो हांगा येता तुमी, घरान पुजिना?